social activist Shankar Bolji appealed to the actors and people of Goa to raise their voices on Kala Academy. हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. अरे कला अकादमीचे कितें करून सोडला रे. कलेची देवता आयज इतली रागार आसतली खबर आहा. कित्याक तर आयज जे कलाकार आहा ते स्टेजीचेर परफॉर्म करपाक शकना सारखे. तुम्ही आयज रेनोवेशनाच्या नांवान कितले कोटी मोडले थंयसर. आमच्या टॅक्साचो पयसो घातलो, कलाकारांचो पयसो घातलो थंयसर तुम्ही, आनी आयज मेरेन ते कंप्लीट जायना रेनोवेशन. काम कोणाक दिला रे? कोणाक दिला? ते इंजिनियर काय आनीक कोण रे? ते इतले कोटी मोडून सुद्धा कामां जायनात रे बरे भशेन. गेल्या वर्सा तेजो स्लॅब कोसळ्ळो, हे फावटी आतां पावस अजून पडोकूच ना, पयर गळपाक लागले मरे थंयसर. चल्ला कितें हो प्रश्न कलाकारांनी विचारपाक जाय. जो मेरेन तुम्ही थंयसर येवन कला अकादमीच्या फुड्यान उबे रावन निशेध करिना कितें, तो मेरेन ती कला अकादमी उबी जावची ना. कित्याक राजकारण्यान खंयच्या पडोन वचोंक ना. राजकारण्यांचो पयसो मोडना कला अकादमी थंयसर काम करपाक. पयशे आमचे मरे ते टॅक्साचे, जनतेचे पयशे मरे ते. आनी जनतेन विचारपाक जाय. तुम्ही जो मेरेन विचारचे ना न्हू तो मेरेन ते अशेंच वागतले आनी अशेंच उलयतले. सो आयज काळाची गरज आसा. कलाकारांनी फुडें सरोन सरकाराक प्रश्न विचारपाचे की आयज मेरेन इतली वर्सां जाली कला अकादमीचें रेनोवेशन कंप्लीट कित्याक जायना. इतले कोटी मोडून सुद्दां कित्याक जायना. अरे कलाकारांचो तुमचो मंच तो, त्या मंचा वयल्यान तुम्ही परफॉर्म करून फुडें बरेंतले बरे एक्टर जातले. आमी हालीं एक नाटक पळयलां, गांव जाला जाणटो, राजदीप नायकाचें. बेस्ट नाटक सारकें, बरेंतले बरे पद्दतीचें नाटक. सगळ्या गोंयकारांनी तें पळोवपाक जाय. कितें आनी सरकाराक प्रश्न विचारपाक जाय, जेन्ना आमचे कडेन इतले बरे कलाकार आसा जाल्यार तेंचे मंच जे आहात न्हू ते बंद कित्याक आहा काय म्हणून. अजून मेरेन रेनोवेशन जायना. एक्टिविस्टांनीच विचारपाचें रे. लोकांक विचारता हांव आतां, एक्टिविस्टांनीच विचारपाचें. हां, तुमीय विचारा मरे कित्याक जायना कंप्लीट काय म्हणून. तुमचे पयशे ते, आमचे पयशे ते, कलाकारांचे पयशे ते. एक कलाकार बेश्टो तयार जायना. कलाकार इज अ बॉर्न टॅलंट. एक सिंगर बॉर्न टॅलंट, कळ्ळें तुका. आनी हो टॅलंट ग्रो जावपाक जाय, जाल्यारूच आमकां बरे एक्टर मेळटले. आनी हो जो मंच आहा कला अकादमीचो, ह्या कला अकादमीच्या मंचान बरेंतले बरे एक्टर दिल्यात आमकां, बरेंतले बरे सिंगर दिले, बरेंतले बरे परफॉर्मर दिल्यात आमकां. हांगाच्यान खूब लोक वयर सरला, ग्रो जाला. सो हो मंच वाचोवपाची गरज आसा. सगळ्या गोंयकारांनी एक आवाज दिवपाची गरज आसा आनी ह्या सरकाराक विचारपाची गरज आसा कला अकादमीची वाट कित्याक लायली आनी वाट कित्याक लावपाक सोदता. आमच्या कलाकारांची कित्याक वाट लायतात काय म्हणून. आमच्या फुडल्या पिळयेक हो मंच जावो, फुडल्या पिळयेक परफॉर्म करपाक हो मंच जावो आनी कला अकादमी एक बरो मंच कितें परफॉर्म करपाक. सो हांव सगळ्या कलाकारां कडेन मागतां, एक जाया तुमी कितें आनी सरकाराक विचारा की कला अकादमीची अशी दुर्दशा कित्याक काय म्हणून. देव बरें करूं.